गोयच्या मुक्ती लढ्याचे फाटभुंयेर आदारीत साहित्यीक देविदास कदम हांचे भुंयपूत कादंबरीचे प्रकाशन 14 एप्रिलाक सांजेच्या 4:30 वरांचेर कोंकणी भाशा मंडळाच्या सभाघरांत जालें। ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरो म्हूण ज्येश्ठ साहित्यीक ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे, अध्यक्ष म्हूण ज्येश्ठ साहित्यीक आनी स्वातंत्र्य सैनीक नागेश करमली, मानाचे सोयरे म्हूण ज्येश्ठ पत्रकार संदेश प्रभुदेसाय हाजीर आसले। गोंय विद्यापीठाचो कोंकणी विभागाचो मुखेली डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर पुस्तकाचेर उलयलो। सूत्रसंचालन अनंत अग्नी हाणें केलें। देविदास बाब कदम हांची भुंयपूत ही 7वी कादंबरी आज उजवाडाक आयल्या हें हांव मोठे खोशयेन जाहीर करतां। फुडल्या 8 दिसां भितर एक खबर वाचपाक तयार रावात। देविदास कदम नांवाच्या लेखकाक अटक जाल्या आनी देशद्रोहाच्या कलमा खाला ताजेर केस चलोवपाची आसा। कारण कितें? सरकारान भुंयपूत म्हूण ताची एक व्याख्या केल्ली आसा आनी हो भुंयपूत कोड 30 वर्सां, फकत 30 वर्सां आदीं जो गोंयांत आयला आनी कायद्यान वा कायदो मोडून वा बळजबरीन जबरदस्तीन दुसऱ्याच्या घरांत रावता तो भुंयपूत। म्हणटच सरकाराची ही येदी व्हडली व्याख्या देविदास बाब कदम मोडून उडयता।